उदय सावंतान म्हाका सांगलेले की आयज अशे तीन भुरगे आहा जेंका कनेक्टिविटी खातीर एन्ड तेंका ई लर्नींग आनी ऑनलायन इंटरनेट कनेक्टिविटी खातीर मोबायलाची गरज आहा. म्हणून आमी कितें करता, आमी रोज म्हाका दिसता आयज पर्यंत म्हाज्या इतिहासान ही जर्नी जी राजकारणाची सायबा पासून तर पण हजारांनी भुरगे सत्तरीचे आमी शिक्षणाक आमी तेंका तेको दिल्लो आसा. आमी केन्ना विचार भुरग्यांक जर येता फी भरपाक, आयज बी आयज सकाळीं येल्लो लास्ट 30 तारीख तेजे डे आहा. नर्सिंग पासून सगळे तरेतरेचे कोर्स एमबीए पासून आमी भुरग्यांक शिक्षणाक आमी प्रोत्साहन दिल्ले आसा. आनी आमी केन्ना कोण खंयचो आहा काय खंय कोण खंयच्या समाजाचो आहा काय खंय कोण खंयच्या गांवचो आहा काय मतां म्हाका घातल्या काय ना हे सगळे न दवरता तकलेन जशे विशय आयलो पेपराचे हांवें तेका सांगले ताबडतोब घेवन येवन तेंकां आयचे आयज आमी मोबायल फोन तेच्या माध्यमांतल्यान तेंकां जर मदत जाता, स्मार्टफोनच्या माध्यमांतल्यान मदत जाता, ते मदत दिवपाचें काम साहेब आनी हांवें आयुश्यभर आमी तेंच काम केल्लें आसा. आयज म्हाका खुशी जाली की हांचो जो गांव आहा एकदम गरीब असो वाठारो आहा सत्तरी. केन्ना केन्ना कंप्लेन येता बाकीचे इन्फ्रास्ट्रक्चरचे हांव मानता, पूण तो एक वाडो जी ती पयलींची घरां जी आशिल्ली हरिजन वाडा म्हण, पूण ते सायबान बांदून घेतलेली तेन्ना आनी सायबान तेंकां थंय रिहॅबिलिटेट केल्ले. म्हणजे साहेब सत्तरीचो आमदार आसतना, म्हणजे हांव आमदार जावपाचे पयली, आनी म्हणूनच आयज ते थंयसरली भुरगीं शिकपाक पळयता आनी आमी शिक्षणाक तेंकां सगळे तरेची मदत करपाक आमी प्रयत्नशील आहा. ऑनलायन लर्नींग एन्ड प्रधानमंत्रीच्या माध्यमांतल्यान जी आयज ऑनलायन लर्नींग आहा एन्ड कनेक्टिविटी हे सगळे गोश्टीचेर लक्ष दिवपाक आमचें काम आमचें चालू आहा. सत्तरीन आमी केन्ना कोणाक शिक्षणा कडल्यान पयस दवरूंक ना, शिक्षणा शिवाय पर्याय ना म्हणून सायबान इतले वर्सां सांगलेले आसा. आमी सांगता आनी सरकार बी तेंच करता. आनी तुमकां खबर आसतली की आतां आमी पावस जातकूच आमी एक पायलट प्रोजेक्टचेर आमी कांय तालुक्यांक ई लर्नींगच्या माध्यमांतल्यान आमी ऑनलायन टॅब्स आनी हे सगळे आमी भुरग्यांक दितले. आनी म्हाका तरी दिसता की भुरग्यांक त्या तरेचो एक्सपोजर गावतलें. ही आमची भुरगीं जी आहा ही आमची भुरगीं आहा आनी तेंकां केन्नाच आमी एज्युकेशना कडल्यान डिप्रायव जावपाक आमी दिवचे ना. कितेंय गरज पडल्यार ताबडतोब तेंकां सोय करून दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो.